नमस्कार, भांगरभूंय डिजिटल टीम तुमकां दिता आयच्यो मुखेल खबऱ्यो. गोंयचे सरकारी कर्मचारी, बँक आनी उद्देगीक कर्मचाऱ्यांक 2025 वर्सा खातीरच्यो सुटयो जाहीर जाल्यात. अंदू 18 भौशीक सुटयो आसात, तातूंत 3 आयतार आनी 1 शेनवार आयिल्ल्यान सरकारी कर्मचाऱ्यांच्यो 4 सुटयो गेल्यात. महाराष्ट्र सरकारान 10वी यत्तेच्या गणित आनी विज्ञान विशयांचे पास जावपाचे गूण 35 वयल्यान 20 केल्यात. नापास जावपी विद्यार्थ्यांचो आंकडो उणो जावचो हे खातीर हो निर्णय घेतिल्ल्याचें सरकारी सुत्रांनी सांगलें. 9वेच्या परिक्षे वेळार 10 विद्यार्थ्यांक उर्दू प्रश्नपत्रिके वांगडा उत्तरपत्रिका गेल्ल्यान बोवाळ. पेपर तयार करपी मनशाचे चुकीक लागून अशें जालें. गोंय शालांत मंडळान ताचे कडेन मागलें स्पश्टीकरण. हरमला 6,30,000 रुपयांचो गांजो जप्त. दुबावीत वरुण बावा, रावपी हिमाचल प्रदेश, हाका मांद्रा पुलिसांनी केली अटक. मुंबय उच्च न्यायालया कडल्यान गोंयांतल्या जिल्हो न्यायाधीशांच्या बदल्यांचो आदेश जारी.